Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. राना वाठाराचे मूळ व्याख्येक धरून राना निश्चित करात म्हूण 12 डिसेंबर 1996 सुप्रीम कोर्टान सगळ्या राज्यांक अर्द काडिल्ली. हे अर्दी प्रमाण गोंय सरकारान 24 जानेर 1997 सदानंद सावंताच्या अध्यक्षतेखाला तज्ञ समिती नेमली. गोंयांत 46.60 स्क्वेअर किलोमीटर खाजगी राना वाठार आसा म्हूण हे समितीन 8 डिसेंबर 1999 दिसा रिपोर्ट दिलो. 4 सप्टेंबर 2000 दिसा सरकारान हेमंत कारापुरकाराच्या अध्यक्षतेखाला आनीक एक तज्ञ समिती नेमली. आनीक खाजगी राना वाठार आसा जाल्यार सोदात म्हूण हे समितीक काम दिलें. कारापुरकार समितीन आनीक 20.52 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन खाजगी राना म्हूण सोदून काडली. सावंत आनी कारापुरकार समितीन दाखयल्ली दोनूय जमीन मेळून एकूण 67.12 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन खाजगी राना वाठार म्हूण नमूद जाल्ली. सावंत आनी कारापुरकार समितीन दाखयल्ली 67.12 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन हेक्टरान मेजल्यार एकूण 6,712 हेक्टर जाता. हे समितीन तालुकावार सोदून काडिल्लो खाजगी राना वाठार असो: तिसवाडी 822.14 हेक्टर, दिवचल 70 हेक्टर, फोणे 247.36 हेक्टर, सत्तरी 828.94 हेक्टर, बार्देस 1177.8 हेक्टर, पेडण्यां 115.36 हेक्टर. दक्षिण गोंयांत साश्टी 277.4 हेक्टर, काणकोणा 917.99 हेक्टर, केप्यां 814 हेक्टर, मुरगांव 75 हेक्टर. सावंत कारापुरकार समितीर धारबांदोडा आनी सांगे विभाजना उपरांत उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंया खाला जमीन दाखयली. धारबांदोडा 580.74 हेक्टर, सांगे 786.46 हेक्टर. सावंत कारापुरकार समितीन दाखयल्ली प्रत्येक तालुक्यांतली जमीन तुमी पळयली. ताचे रिपोर्टा उपरांत कितें जालें तें पळयात फुडल्या भागांत. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.